एक सची ब्रो आज आमचे हार्वेस्टिंगाचे ओपनिंग जाला आणि हार्वेस्टिंग सीजन साळगांवान सुरू जाल्लो आसा। साळगांव जो भाताचो गांव आमकां भाताची शेतां म्हणजे खूप खूप महत्वाची आसा। आदल्या तेंपार जाणट्यांनी साळगांव, साळ म्हणजे भात आनी भाताचो गांव म्हणून हांगासर एका साळगांव नांव दवरलेलें। आदल्या तेंपार जाणटे उगडास आसतालो, जेन्ना भातां पिकतालीं तेन्ना आमकां मानाय सोदचें पडटालें, लुवपाक, मळपाक, झाडपाक आनी भरपूर व्हडलो व्याप आसतालो आनी आमी ह्या दिसांनी फक्त मानाय सोदीत आसताले। पूण आतां जेन्ना हार्वेस्टिंग मशीन येवपाक लागलें तेन्ना हो आमकां वावर आहा तो खूब कमी जालो। केदार भाईक हांवें 4 दिसां आदीं सांगलें की आमकां मातशें बेगीन येवनी, तेणी सांगलें 11 तारखेर येतली। 11 ना, परत एकदां ताळयेन येवकार दिवचो। आतां आमच्या सगळ्यांक रिक्वेस्ट आसा, कोणाची चड पिकल्या कोणाची पिकूंक ना, मातशें डिसिप्लीन पाळात। आमदारान आमकां प्रॉमिस केला की 3 मशिनां दितलो म्हणून। 3 मशिनां म्हणजे आमकां बरी करून पावतली, पण केन्ना पावतली जेन्ना सगळ्यांनी एकामेकाक रेस्पेद दीत आनी एकामेकाक जागो दीत फुडें मशीन व्हरपाक जाल्याच आमी बरेशें जातले। आमी शेतकारपणाची एक आमची परंपरा दाया जाते दवरया, आमी दुसऱ्या फावटीय काम करया, कोणाचें पिकला ताका सांगया, मशीन पावला ताका सांगया आनी आमचे नवे ट्रेडिशन हे दवरया। आनी केदार भाईच्या खूब मनाक आदांतल्यान आभार मानता, तो शेतकऱ्यांक लागून सदांच रेडी आसता। फाटल्या दिसांनी ते फ्लडिंग जालें आनी कितले जाणांचे अळसाण्याचें पिकूच कबर जालें, तो मुद्दम आपूण येयला, सगळ्याक भोंवला आनी सगळ्यांक नुकसान भरपाई दिवपाक केल्या। देव बरें करून केदार भाई, आनी असोच तुजो मोग आसूनी, असोच तुजो आदार आसूनी, देव बरें करून।